बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे, आमेन. सर्गीच्या बापा, हांव तुका दिनवास दिता, आर्गां दिता आनी तुजी वाखाणणी करता, कित्याक तुवें तुज्या एकल्याय चोडा मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताक संवसारान धाडून जेजूच्या कोश्टा मरना आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं म्हजीं दुयेंसां, पेस्त, पिडा, त्रास, कोश्ट, कोठेपण, अनबावार्थीपण आनी गरिबसाण पयस केली देखून. सर्गीच्या बापा, तुवें म्हाका आयज पासून राखून आनी सांबाळून दवरलो देखून हांव तुका भास दिता की हांव केदींच पातो करचो ना आनीक हांव जेजूचे भाशेन सदांच पवित्र रावन जेजूच्या नांवान आनीक पवित्र आत्म्याच्या आदारान मोरा पासून अजापां, मिलाग्रो आनीक विजमितां करतलो. आमेन. पवित्र आत्म्या, म्हाका बळ दी, कृपा दी, तुजी खबर परगटूंक आनी सगळीं उतरां तुजीं उतरां करूं. आमेन. जेजूच्या नांवान बापा, हांवें मागणें करता तुका, म्हाका बळ दी, कृपा दी, तुजी खबर परगटूंक आनी सगळीं उतरां पवित्र आत्म्याची उतरां करूं. आमेन. पवित्र आत्म्या, जो लोक व्हिडिओ आयकून दुसऱ्यांक धाडटा, शेअर करता, व्हायरल करता, तांकां कोवीड दुयेंसांतली राखून सांबाळून दवर. कोवीड दुयेंस तांचे सरशिल्लें सारकें पयस कर. हेर कितें दुयेंसां तांकां आहाय जाल्यार तीं बरीं कर आनी सगळ्यो आडकुळ्यो सुटाव्यो मेकळ्यो करून बरें जिवीत तांकां फावो कर. आमेन. आयज तारीख जावन आसा 8 मायाची 2021. हांव सजमता देवाचे भाशेन ज्या लोकांनी पयलींचे व्हिडिओ पळयले तीं पवित्र जालीं म्हणून आनी जेजूचो वावर नेटान फुडें व्हरतात म्हणून. आमेन. येवकार तुका आनी तुज्या फामिलीक युट्यूब लायवाचेर जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. तुमकां सगळ्यांक देव एक बरो दीस दिवं. मार्क ओवेस वर 4 वळ 24. आनीक जेजून तांकां सांगलें, तुमी आयकतात ताची चोतराय धरात. तुमी जगतात, तुमी जोगतात त्याच मापान देव तुमकां परत जोगतलो आनीक अदिकूय दितलो. कित्याक आसा तांकां देव आनीक दितलो, आनीक ना तांचें कोडलें, आनीक ना तांचें कोडलें कितें आसा तेंय देव काडून घेतलो. जेजू आमकां हिंगा सांगता की जें आमकां दिसता, जें आमी आयकताय, जें आमी टेस्टींग करून हात लावन चोयताय, तेजें फळ आमकां जेरूल मेळटलें. फळ मेळपाकूच जाय. तुवें आतां घरांत तुमगे कोणागे जोर येयलो म्हणटा, तें दुयेंस चलता, मारेकार दुयेंस, पिडा तर पेस्त तर हें दुयेंस जातरी जायते जाणांक जोर येता. तर जोर येयलो आमी थर्मामिटर घालून चोयताय, नाजाल्यार कपलाचेर हात दवरून चोयताय, नाजाल्यार गोंवटी हात लावन चोयताय, गरम आहा. हेजो फळ तुका मेळटलो, तेगेलो जोर वाडटलो. आनीक पिल्लां क्रॉसीन ऑर कितें पॅनाडॉल कितें घेयले शिवाय तो जोर वचपाचो ना. कित्याक तुवें मांदून घेयलें, हात लायन तुवें चोयलो, थर्मामिटर घालून चोयलो, जोर 104 पडलो आहा, तर तुमी म्हणटाय सारकी जोऱ्यान भाजोता, तर तो बंद जावपाना, जोऱ्यान भाजत रावतलो, फळ तेजो जेरूल मेळटलो. तूं पळय उलयता तेंच घडोवन येतलें. तर आतां ह्या दुयेंसांतलीं आख्ख्या वाड्याचेर जाल म्हणटाय दुयेंसां लोक गोंयांत. तर कितें करपाचें? आमी एडवर्टायज घाताय वॉट्सॅपाचेर, हिंगा थिंगा सगळें व्हायरल करताय. कितें सिलिंडर व्हरोन येयाय, फुकट जेवण धाडटाय. तर बायबलाचें हें मेळटा, बायबलाचें किट मेळटा. बरें कोण आयज चुया मिसा वचोन तुमी सारकीं जाणटें जालें, पिकलें. बायबलाचें मेळटा मनशाक जगोंक, हे संवसाराच्या जमनीचेर जगपाक, जितो उरपाक फकत जेवणूच पुरो न्ही, हें बायबलाचें मेळटा आमकां. पूण दर एक देवाच्या उतराची गरज आसा. तर आमी जेयताय खाताय बरें आहा म्हणटू, कोविडाक कोण फ्री सप्लाय करता, नंबर आहाय, पॅकेट आहाय, सगळें दिताय हूंय, बरें आहा म्हणटू, गॅस सिलिंडर मेळटाय हूंय, बरें आहा. पूण कितें हेंच पुरो, आमी हेंच पुरो म्हणटाय, जालें संवसार काबार. तूं जेवण दी, तूं ऑक्सिजन दी, मेलोल्याक मातयेक लाय, काबार संवसारू ना. हें आमगेलें फाल्स, हें कातोलीक न्ही, हें जो नॉन कॅथलीक आहा, जो कातोलीक ना तेगे काम हें. जेवपाचें खावपाचें बरें पोटाचें मुठी मारून जेवपाचें जालें. आतां बरें कोवीड दुयेंसान मोत्ताय सारकीं फाडा फाडा फाट करून, कोंबी मोत्ताली तेश कोन्न. तर आतां कितें करपाचें? बायबलाचेर बरयलां, बरयलो मेळटा, फकत जेवणूच जेयल्यार तूं संवसारांत वाचतलो वांचतलो ओर तुका संवसारांत बरें जिवीत जियेवपाक मेळटलें. हूंय आहा बायबलाचेर बरयलें तें लोक कोण कोण ना पत्ती कोता. बायबलाचेर बरयलो आहा तुमी देवागेलें राज, राजाचे देवाच्या उतराचे उद्देशीन तुमी चलाय आनी हेर सगळें तुमकां देव दितलो. पूण आमी लोकांक कितें दिवपाक भोंवताय? आमी लोकांक सिलिंडर दिवपाक भोंवताय ऑक्सिजनाचे, लोकांक आमी हुंकट टिफीन दिताय जेवणाचें कोविडा लागून. हें बरयलां ना. तुमी पत्ते कोताय बायबलाचेर सारकें आहा आनी हें तर सारकें आहा, तर तुवें केलें सारकें आहा तें जाल्यार जेजून म्हणलां सोत तुका स्वतंत्र कोत्तोलें, सोत तुका कोवीड दुयेंसांतलें पॉजिटीव आनी नॅगेटीव कोत्तोलें. तर हें आमी सोत मानून घेवपाचें. बायबल आमी आमगेल्या जिवितांत दिसपट्टी जिवितांत आमी लावपाचो. आमी बायबल लायनाय, आमी उरफाटें आहा तें कोताय. देवान जें पळय सांगलोलें ना तें आमी कोताय, देवान जें पळय म्हणलां आपूण तुमकां दितलो तें आमी आपणावपा भोंवताय. हिंगा आमी कातोलिकां मार खाताय. जेजून केल सांगिल्लें तें आमी कोनय. देवान सांगिलां, जेजून सांगिलां आमकां पयलें देवाचें राज आपणायाय. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness. देवाचें राज आपणायाय, बायबल स्टडी करयाय, ही मुगे प्रिचिंगां 24 वर घालून दवरयाय आनीक तेन्नाच की तुमी पवित्र कातोलीक जातोली आनीक तेन्नाच की तुमी सगळ्या दुयेंसांतुली, वायटांतुली, त्रासांतुली, गरिबसाणींतुली मेकळी जातोली. आनीक ताच्या उपरांत तुमकां पडे कितें जायें तें आपूण तुमकां दितलो. पूण आमी कितें कोताय, आमी सगळें पयलें आहा तें सोडटाय आनी दुसरें आहा तें देवान पडे आमकां दिता म्हणलां तें आमी थोकोस घेवन आमी आपणायताय. आनी मागीर कोण केसो कांतर मुट्टाय, कितें कांतर बरयताय, कितें तियात्र बरयताय, कितें कॉमेडी बरयताय म्हाका खबर ना. आनी हिंदी पिक्चरां तींच जाणाय आमी. कोण कोणा मोग कोत्ता, कोण तेका मारता, काजार जावपा दिनाय, जीत मारताय आनी कितें कोत्ताय, जालें तेंच सगळें, सगळें तेंच, सगळें देवाचेर आड आहा तें आमकां सोशल मिडियाचेर युट्यूबाचेर सगळें तेंच दिश्टी पडटा आमकां. जेजून सांगिलां तें कोण कोना, कातोलिकूय कोनाय. हेर म्हण तूं सोड, हेरां म्हणटा तें कळपाचें ना. हेर जेजूची फोकाण कोताय आनी जेजूचें फोकाण कोताय तेका दिलो आहा की तुमचें मरण, तुमचें कोटा. जो मनीस जेजू मानना तेजें निसणटन सारकें बरयलो आहा बायबलाचें मानचुये, गुगलाचें मारया चुये, is already condemned. हें टायप करय ना जाल्यार जो संवसारांत जितो आसलेलो मनीस मेल तो गेलो इफेर्नांत, तेका न्ही कोंता धरी नाकाय तुमी. जित पळय आहा मनीस तो जेजूक मानना, he is already condemned, he or she. Condemn म्हळ्यार कितें? स्क्रॅप, फेल, काबार, निसणटन. तर हें आमकां कित्याक लागून जाता निसणटन? कित्याक आमी देवान सांगिलां तें आमी कोनय. आतां ह्या दुयेंसाचेर कितू लोक मोत्ता गोंयांत? कोण म्हणटा 70 मेले, कोण म्हणटा 60 मेले. कित्याक मोत्ता हे? कातोलीक आसतले तितून ना न्ही, आहाय हे कातोलिकूय कित्याक मोत्ताय काय? कित्याक कातोलीक पवित्र कातोलीक जालो न्हय तो तुमकां तर हें चॅनल फर्स्ट टायम मेळ्ळां जाल्यार पवित्र कातोलीक जाय आनी उपाव ना. सगलीं दुयेंसां तुमगेलीं बरीं जातलीं. हें पॉजिटीव नॅगेटीव म्हणल्यार सगळीं फोकाणां, हें तुमकां लागपाचें ना. दुयेंस ना, दुयेंस आहा तर कित्याक लागपाना कातोलिकांक? जेजून सांगिल्लें चोय, पयलें मुगेलें राज आपणायाय आनी ताज्या उपरांत तुमकां तुमी जेजूचे मुजे भाशेन देवाचे सांतीस सिंजाचे एक देवाचे भाशेन जात्रीच सांतीस सिंजाचो देव म्हज्या जिवितांत म्हज्या कुडींत भितर सोदतोच तेन्ना जेजू म्हणटा सगळें बरें आपूण तुमकां दितलो. बरें म्हळ्यार कितें? बरी भलायकी, हें दुयेंस न्ही. Rest everything will be given unto you. सगळें बरेंपण आमकां देव दितलो, दुयेंस दिवपाना. केदो मेळटा आमकां बरें जिवीत, केदो मेळटलें? ह्या दुयेंसांतली आमी कितको वाटवतलीं? आमी हीं पाकिटां आनीक जेवणाची आनीक ऑक्सिजन सिलिंडर हेच वॉट्सॅपार घालनाकाय. व्हिडियो शेअर कोरय जाती तूं कातोलिकां वाटाया. आमी आतां गोंया आहाय तांकां सद्या गोंया चलता, गोंया भार जालो आहा आतां. तर हो व्हिडियो जाती तूं शेअर कोरय लोकां, दामून दवर नाकाय. उदक सारकें नाकाको पावलां. इतलें जालो आसता देखून सारकी मनशाची जात अनुपकारी म्हणटाय तसो जायनाकाय. तुमगेलीं घरच्यां सोयऱ्यां कोणागेर जितलो पळय तुमकां नंबर आहा तो मनीस तुजेर विस्वास दवरून आहा. तूं कळ्ळें त्या मनशागे नंबर कितें आहा, कित्याक त्या मनशाचेर तुजेर विस्वास आहा. ताका लागून तो तुका तुजेर विस्वास दवरलो म्हूण तुगेलो तेगेलो नंबर तुका आहा दिल दिल तुका तेणें नंबर. तर ताका विस्वासघात करूं नाकाय, अनुपकारी जात जायनाकाय. जितले पळय नंबर आहाय तुमकडे धाडय सगळ्यांक. कातोलिकां साल्वार करया. तुमी आयकता ताची चोत्राय दवरात. तुमकां कितें आयकता ह्या दिसांनी? कोण हो मेलो तो मेलो, फकाण ती ना, सत तें. आतां तुका हितूलें वाचो वाटोवपा जाय, तुका तो वाचोंक जाय जाल्यार तुवें कितें करपाचें? जें तूं आयकता तेजेर तुगेली भिरांत वाडटा. केदो भिरांत वाडटा? जेन्ना तूं पवित्र कातोलीक जालोलो ना, तुका हिंगाचें थिंगाचें आयकोन तुका भिरांत सोता की लोक मोत्त म्हणून. लोक मोत्त म्हणून तुजेर तुगे गोऱ्याब्याचेर सारको कांपेरो सुटला. आमी पयलीं हो सिलिंडरा नंबर कोणागे काय जेवण कोण दिता काय ती एकठांय करून भोंवताय आमी. आं कोवीड जालें जाल्यार तांकां जापको फोन मारतले आमी पॉजिटीव जालें जाल्यार ओ कितें कितें येयलें जाल्यार आमकां दुयेंसाचें. हे नंबरां पयलीं शिगरा कोताय सेव करून मोबायलां घान डायरी घान. हांवें आजून कोणा धाडलो ना. कोण जेवण दिता कोण सिलिंडर दिता हे जाय नंबर म्हाका म्हाका येता वॉट्सॅपाचेर, पूण हांवें कोणा शेअर केलो ना. कित्याक? तूं हेजेर हेजेर वाचतलो वाचपा ना तूं कितको वाचतलो? जेजून सांगिलां तूं पळय कितें आयकता ताची चतुराय दवरात. तुमी चतुराय दवरलो ना, तुमी तें एक बीं अशें तुमगे कुडींत रोयलां भितर जिवितांत काळजांत मनांत बाळगिलां आनीक हे दुयेंसाचें बीं तुमी काळजांत रोयलां. तर हें दुयेंस मागीर तुकाय जाता. कित्याक? तुवें तें मानून घेयलें. तुवें मानून कित्याक घेवपा पडलें तुका? तुज्यान कित्याक नाकारून जालें ना तें? ना कोवीड म्हाका जावपा ना. कित्याक? मुगेलें रोगोत आनी जेजूगेलें रोगोत एक. कित्याक? हांव म्हाकाच मेलां कुडीन आनीक हांव जेजूचे भाशेन जेजूचे बरोबर नव्यान जिवन जाला. आतां म्हजी पळय कूड आहा ती नव्यान जिवन जालोली, ती जेजूची कूड. रूप मुगेलें पूण म्हजे भितर जेजूच आसा. हांव देवाचे भाशेनूय. तर म्हाका हें दुयेंस कसलें दुयेंस जावं तें, म्हाका हें दुयेंस लागना. आनीक तूं पवित्र कातोलीक जायना जाल्यार तुका हे नंबर बी सगळे एकठांय करपाची सारकी अत्यंत गरज तुका. कित्याक हें दुयेंस तुका जरूर लागतलें. कित्याक तुमी पवित्र कातोलीक जालो न्हय, तुमच्यान ह्या दुयेंसाक नाकारूंक जायनाय. जें तुमी आयकतात तें तुमच्या कुडींत भिरांत हाडटा आनीक तुका दिसता की हें घोडे म्हाकाय जायत, हें म्हज्या घोडे फामिलीकूय जायत, आनी मागीर तें घडोवन येता. तुमी जोगतात तेच मापान तुमकां परत देव जोगतलो आनीक अदिकूय दितलो. आतां तुमी दुसऱ्यांक हो व्हिडियो शेअर केलो, हो व्हिडियो आयकून तुमी पवित्र कातोलीक जालीं. शेअर करपा म्हणटा बरें आहा म्हणटा, पूण पयलो तुका सोयेक दिला पवित्र आत्म्यान, तो तूं तूं तर तूं त्या सोयेगाचो फायदो काड. तूं पयलो पवित्र कातोलीक जाव, आनीक आनीक राव नाका. आनीक मागीर बरोबर दुसऱ्यांकूय शेअर कर म्हण तूं, बरें जालें. दुसऱ्यांक शेअर केल्यार तो मनीस वाचतलो, तुका कितें फायदो जातलो ना. तुवें कितलें शेअर केलें आनीक तूं पवित्र कातोलीक जालो ना, तुका फायदा ना, तुका एक देखून पयशे फायद ना. हांव तुमकां फोड मारना, सारकें तें सांगता. तुम गोड म्हणचे त्यागो प्रिचींग हांवें सगळें सेंड केलोलें तर म्हाका कसली भिरांत ना. हें ही फोट स्वत कितें तुवें जण एकल्यान ज्या लोकांक हें प्रिचींग पावता दर एक लोकान पवित्र कातोलीक जावपाचें हें गरजेचें. तूं म्हाजें कितल्यांकूय शेअर कर, तें जो मनशा पावता त्या मनशान मागीर तुजे भाशेन मानून घेवपाचें. दर एक मनशा हें प्रिचींग पावता तेणी पवित्र कातोलीक जावपाचें आनी मागीर तेन्नाच हें दुयेंस ही पिडा तुमकां लागपाची ना. ही पद्दत जी आमकां देवान शिकयल्या ह्या जिव्या उतराचे उद्देशी, ती पद्दत केन्नाच फाल्स जावपाची ना. तर फुडाराक कितें तुमी जोगतात त्याच मापान देव तुमकां परत जोगतलो आनीक अदिकूय दितलो. आतां जेन्ना तूं पवित्र कातोलीक जातलो तूं लोकांक फुडें तुगेल्या उतरांनी तुगेल्या तोंडान तूं लोकांक सांगपाक पावतलो आनीक जितलें तूं लोकांक बरेंपण हाडटलो ताच्या वरून ताच्या अदीक देव तुमकां दितलो. त्याच मापान देव तुमकां परत दितलो, उण मेळपा ना तुमकां. तुमी तरी लोकांक तर पवित्र करीत गेले ह्या वाटेन तुमगेलो घराबो जे कोणें आजून मानून घेवंक ना ती पवित्र जायत येतली. तर हे भाशेन देवागेली पद्दत चलता, ती पद्दतीचेर केन्नाच फाल्स ती पद्दत वचपाची ना. जें देवान सांगिलां तें सोत घडोवन येतलेंच. तुमकां जाय तें तुमगे मतींत आहा ते भाशेन तें कांय बदलपाचें ना. आनिकूय वळ आहा एक देखून उतर म्हणटा जेजू फाल्स वचपाचें ना. संवसार काबार जायत, स्वर्ग काबार जायत, पूण मुगेलें उतर देव, उतर म्हळ्यार देव, देव केन्नाच काबार जावपाचो ना. तर आमकां गरजेचें जें उतर आमकां सांगता म्हळ्यार जेजू आमकां पड सांगता तें आमी मानून घेवपा जायच. तितूंत आनी दुसरें ऑप्शन ना. दुसरें ऑप्शन म्हळ्यार तुजें मरण, आनीक आनीक तितूंत ऑप्शन ना. तुका तर जिवितांत जियोवपाक जायें, हें दुयेंस तर तुका लागपाक नाका, हें ऑक्सिजन कित्याक शिरी पडना, ही पार्सल दिताय ती कित्याक शिरी पडनाय, तेंकांय फायदो ना तितूंत. तीं लाखांनी पार्सल दिय, हजारांनी पार्सल दिय दिसाक, तेंकांय फायदो ना तितूंत. आनीक जें पार्सल खाता तेकाय फायदो ना. ही बेस्ती सोशल सर्वीस. आमकां स्पिरिच्युअल सर्वीस जाय. जेजून म्हळ्यार पयली स्पिरिच्युअल सर्वीस तुमी करून घेय, मागीर जेवणा खाणाचें, मागीर ऑक्सिजनाचें मागीर येता. पयलें तुमगेली भिरांत आहा ती ही वयतो जाल्यार कितें करपाचें, पवित्र कातोलीक जावपाचें आनी आनी उपाय ना. कोणाक उलो मारलो कोण पावनाय आतां, मोळ्याचे नदर देखून घालपाय नाय, सोयरीं आदरा देखून पावनाय, हें दुयेंस जालें म्हूण कळ्ळें जाल्यार. तर कातोलिकांक इतली संदी आहा, आमकां कोणाक उलो देखून मारपाची गरज ना. तुगेले उतराचेर तुगे जिबेचेर जाता. इतलें सोंपेपण आमकां जेजून फावो केलां फकत 2021 वर्सांनी. आनी संवसार घडून आदांव आनी एव हे आतां कुरपा पळय फावो केल्या, तेच कुरपेन आदांव आनी एव बरीं माये मोगान उर्बेन खुशालकायेन जियेतालीं. तर तीच संदी आमकां परतून मेळ्ळ्या. देवाचे भाशेन देवाचे बरोबर देव आमच्या सांगाताक दवरून, देवाक आमच्या सांगाताक दवरून जिवीत आमी जियोवपाचें ही संदी आमकां परतून जेजून फावो केल्या. जो देवाचो प्लान आसलो मनशाक संवसारांत ह्या संवसाराचेर उमेदीन खुशालकायेन जियोवपाक मनशाक रचलोलो तो प्लान देवान आपल्यागेलो परतून सुफळ केलो जेजूचे वरवीं. आनी जेजूक जो लोक मानना तेंचोय वर्स सांगेल तुमकां आतांय निसणटोन ऑलरेडी कंडेम्ड, म्हणल्यार तुमी तुमगेलें इफेर्न संवसारांतूच सुरू जालें ऑलरेडी. जो लोक जेजूक मानना म्हणल्यार पवित्र कातोलीक ना, जेजूक मानना म्हणल्यार हांव हेर धर्मा खबर कोना, हांव हे पळय कातोलीक आहाय क्रिस्तांव आहाय तेंच खबर कोता. कित्याक तुमी म्हणचे ना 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 तियागो म्हणटा न्ही जेजू मानना तो, पूण आमी कितें आमी जेजू मानताय न्ही, आमी कातोलिकां आमी क्रिस्तांव आहा, आमी कितें आहा तरी ना. तुमकां जाय ते भाशेन उतरांची हात सोजमणी काडनाकाय. जो मनीस पवित्र कातोलीक जालोलो ना तो जेजू म्हणटा ऑलरेडी कंडेम्ड, तुगेलें इफेर्न कोमेस जालें, तूं हें दुयेंस जावन मेल्लो मोत्तलो म्हणटा तें आनी पयस उरलें, मेलो ऑलरेडी कंडेम्ड. मातशें टायप कोरया गुगलाचेर वचोन ऑलरेडी कंडेम्ड मारे बायबल वर्स मारे येतलें टाटाच कोण. तर आमकां आतां कितें गरज पवित्र कातोलीक जावपाची. कातोलीक आहाय तुमी, क्रिस्तांव आहाय तुमी, कितें फायदो आहा ना, कोवीड जायन मोत्ताय. तर आतां पवित्र कातोलीक जायात. दुयेंसां त्रास कोश्ट खोटेपण हें क्रिस्तांवान हें कातोलिकां न्ही. तूं जेन्ना पवित्र कातोलीक जातलो हें तुका लागपाचें ना. तर आमी आतां मुखार सोरया हें कितको जातलें. दोरे दोरे गोराब्या भुरग्यां आमी शिकोया. आज एकल्यान फोन केलो म्हाका, तोय पवित्र कातोलीक जाला आनीक तेणें आपल्यागेल्या भुरग्याकूय, ल्हान भुरगो आहा 5-7 वर्सां कितें, तेकाय तो सगल्या वखदार सांगता जेजून तुका एशें केलां, जेजून तुका हें केलां, जेजून तुका हें दिलां, आनीक न्हिदत आसतना तेजेर हात दवरून रोजार करता सद्दां. तर हे भाशेन तो आपल्यागेल्या भुरग्याक वाडयता. आनी आतां म्हणटा तो भुरगो जेन्ना आपूण पवित्र कातोलीक जालो, भुरगो शिकपानूय हुशार जाला आतां इस्कुलान. आनीक टिचऱ्यो सांगताय खंय की तुगेलो चेडो आतां बरो हुशार जालो म्हूण शिकपा. तर जेन्ना तूं हें देवा गेलें भुरग्यांक शिकयतलो जे परी आंकवार मोरेन आनीक जेजूक वाडयलो आनी ताका सांगिलें तूं हें सेम कोत म्हणून पवित्र कातोलीक जायन तूं हें भुरग्याक जेजूचे भाशेन वाडयत म्हणून तूं आनी हें सारकें. ही पद्दत दर एक कातोलिकान आपल्यागेल्या घरां उजार करपा जाय. तूं भुरग्यांक टिवी घाताय जनावरां भाशेन टिवी मुखार सोडटाय, टिवी दीसभर चालू आहात, ती कॉमेडी चोयताय, पिक्चर चोयताय, कांतार चोयताय आनी सिरियल चोयताय, कार्टून चोयताय आनी मागीर तीं कार्टुना परस फास्ट तीं जाताय. मागीर तुमगेले जिवीत मुट्टाय जिबेन मुट्टाय तुमी आमगे भुरगीं कित्याक शिरीफण तांकां चोयाय गो, तीं मुट्टाय तांकां चोयाय गो, तीं मुट्टाय तांकां चोयाय गो, कोणागे कोण बरो आहा ना कित्याक सगल्यांचे शिराप येयलो आहा देंवसरा गेलो. देंवसरा गेले पेंसांव लोटोन येयलो आहा गोंयच्या कातोलिकां गोऱ्याब्यांचेर भुरग्यांचेर, कित्याक माय पायक लागून. आतां हो बापूय तेगेल्या भुरग्यांक चेड्याक तो एशें कोन्न आडयता आनी पवित्र कातोलीक जालो आहा. तर आमकां दर एक गोंयकार, गोंयकार तो, तर दर एक आमकां कातोलिकांक, गोंयकार कातोलिकांक गरज आहा ह्या भावाचे भाशेन जावपाक. ताका म्हज्यान भाव कित्याक म्हणपाक आतां तो पवित्र कातोलीक जाला आनीक तो देवाचो भुरगो जाला. तर आमकां कातोलिकांक देवाचीं भुरगीं जाल्यारीच आमच्या जिवितांत बरेंपण येतलें. आमकां ही अशा हें दुयेंस, ही पिडा, हो रोग आमकां लागपाचो ना. तुमी आयकतात ताची चोत्राय धरात, तुमी जोखतात त्याच मापान देव तुमकां परत जोखतलो आनीक अदिकूय दितलो. तर आमकां बरेंपण मेळटा जाल्यार आमी बरें करपा जाय. देव परत जोखतलो आनीक अदिकूय दितलो म्हळ्यार कितें? देव कितें दिता? देव दुयेंस दिता? ना. Only good things come from God. सगळें बरेंपण देवा सोंशिल्ल्यानूच येता. तूं पातकी जावं, तूं घातकी जावं, तूं किरमिंदो जावं, तूं संवसारांत जियेता तेजो अर्थ जावन आसा देवाची काकूट. आनीक आनीक तूं दुसरो आनीक दुसरीं उतरां आनी कांय घालपा जायना. देवाचे काकुटीन तूं जियेता. कोणू जावं, केदोळ पातकी जावं, केदोळ घातकी जावं, कातोलीक न्ही तो देखून, कोणूच पवित्र कातोलीक न्ही तो देखून, जो पवित्र कातोलीक ना आनी हेर सगलो लोक देवाचे काकुटीन जियेता आनीक तें सगलें ती जियेताय तें देवाच्या बरेपणाक लागून ती आजून जियेताय. जो लोक संवसारांत जिता आहा तो देवाचे काकुटीक लागून. देंवचार ताका मारून सोदिता डेली ना न्ही, ह्या भशेन कोण जाची न्ही हुड्या मारताय, कोणागे मिसकॅरेज जावन मोत्ताय. कित्याक लागून तें? मुगे 2 पाट मिसकॅरेज जाली, मुगे 5 पाट मिसकॅरेज जाली, मुगे 7 पाट मिसकॅरेज जाली आनीक भुरगें मेलें. भुरग्याक हांवें मेलोल्या भुरग्याक जल्म दिलो म्हणटाय, मिसकॅरेज जायन म्हळ्यार बेगीन जालो. 9 म्हयन्यान डिलिव्हरी आसलो ती, 5 म्हयन्याचेर डिलिव्हरी जाली, नाजाल्यार 6 म्हयन्याचेर, आनी भुरगें मेलोलें जालें, मेलो भुरगें भायर सरलें. तर हें कित्याक लागून जाता? हें देव दिता ना. देवान सांगिलां तुमकां परत जोखतलो आनीक अदिकूय दितलो. तुमी जोखतात त्या मापान म्हजेर आहा तें. ह्यो मिसकॅरेज ज्यो जाता त्यो बंद करपाच्यो म्हज्या हातीं आहा, गोबायला हातीं आहा. हें गोऱ्याब्याचेर आतां दुयेंस, पेस, पिडा गोऱ्याब्याचे सगळे गोंयचे गांवचे कातोलिकांचे पळयलां तें नोपयत जावपाक जेजू म्हणटा म्हज्या हातीं आहा, तुमी जोखता त्याच मापान. तूं वायट केल्यार तुका वायटूच मेळटलें आनी तुवें बरें केलें जाल्यार जेजू म्हणटा हेंचोय तुमकां देव परत जोखतलो आनीक अदिकूय दितलो. तूं पवित्र कातोलीक जायन पळय तूं वस्तू कोत्ता तेजेर तुका फळ मेळटा, नाजाल्यार कांय मेळना. गोटी मोतीन दवराय. तुमी देवा पाव रे, देवा म्हजेर कित्याक धाडलां रे. आनीक एकल्यान आयज म्हाका मॅसेज गायली की मुगेली बायल मेली म्हणून आनी भुरग्यां ल्हान आहा म्हणून, म्हळ्यार काजो जालो ना, ल्हान आहा, कॉलेजी वयता आसतलें दवर तूं. तर हें कित्याक लागून घडटा? तो म्हणटा देवा तुवें म्हजेर हें कित्याक धाडलें रे, मुगेले बायलेक तुवें कित्याक वयलें रे, मुगेलें चेडूं ल्हान आसा मरे, ताका बायलेचो मोग जाय आसलो मरे, तुवें म्हजे बायलेक कित्याक जिती मारली रे. हो तेगेलो जबाब. देव म्हणटा तुवें केलां तेजें तुका मेळ्ळें फळ. तुवें तर हांवें सांगत तें केलो जाल्यार तुगेली बायल मरपा नासली. खूंय बरयलो आहा? तुका वायट केदो येता म्हणलां? जेन्ना तूं जेजूचे भाशेन जायना, जो पवित्र कातोलीक ना, ऑलरेडी कंडेम्ड, वायट तुजेर येन गेलें, येवपा जायच. हितून आनी कसलोच दुबाव ना. हितून देवाक तुमी इत्सा नाकाय देखून हें तुवें म्हाका कित्याक दिलें काय म्हणून. तें बायबलाचें सारकें क्लियर कट सारकें बरयलो आहा. ऑलरेडी कंडेम्ड, तुगेलें मरण सारकें फिनीश ऑलरेडी. काबार तूं जिवीत जियेता तें कित्याक शिरी पडपा ना? ऑलरेडी कंडेम्ड म्हळ्यार तुजें फारीकपण जालें, तूं कोत्ते मापान तूं भोगिता. देव तुमकां परत जोखतलो आनीक अदिकूय दितलो, तुमी जोखता त्याच मापान. तर आमी सगळें सोडून दिया, वायट सोडून दिवया आनी हो हें प्रिचींग हो व्हिडियो घालून दीसभर 24 वरां आयकाय. फाल्यां उठोन बरोयाय आनी तुमी तुमच्या उतरांनी हो व्हिडियो तुमगेल्या चॅनलाचेर अपलोड कराय. हेका कांय रायट्स बायट्स कांय नाय, जात तितलो तुमी अपलोड कराय, शॅरूय कराय पयलो स्टार्टिंगा आनी मागीर तुमी म्हणटा अपलोड करीत रावाय, सगळ्यांक धाडाय, सगळ्या कातोलिकांक आमी वाचोया, ह्या दुयेंसांतली वाचोया, पिडेंतली, पेस्तींतली, गोरीबसाणींतली, जे बेकार आसा तांकां सगळें आमी वाटाया. आनी गोंया एक देवाचें राज इडन गार्डन आमी गोंया करया. हें सोबीत सुंदर गोंया म्हणपाचें सोडयाय आनी गोंया आमी इडन गार्डन कोताय म्हणून सगळें सांगो भोंवाय. हिंगा बंद करया. Thank you Holi spirit. फाल्यां हिंगसां कंटिन्यू करचें. रोजार करया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. जेजूच्या नांवान बापाय मागणें करता तुका. मारियो आनी ताजे फामिलीक, फ्रांस्किना फेरांव आनी तिजे फामिलीक, जॅकलीन आनी ताजे फामिलीक, तेवदोमीर रोशा आनी तिजे फामिलीक, कॉलेत आनी ताजे फामिलीक, जॉन्सी आनी ताजे फामिलीक, सुकोर आनी ताजे फामिलीक, जेसी आनी ताजे फामिलीक, हेनरी आनी ताजे फामिलीक, पियादाद वाज आनी तिचे फामिलीक, मोऱ्यान आनी तिचे फामिलीक, जिपोट आनी ताजे फामिलीक, जोकी आनी ताजे फामिलीक, क्रिस आनी ताजे फामिलीक, तशेंच यूट्यूब लायव आसा ताका आनी ताजे फामिलीक सगळ्यांक तूं बरे भाशेन राखून सांबाळून दवर. कोवीड दुयेंस सगळ्यांचें सोरशिल्लें पयस कर. अल्सराचें दुयेंस, भिंडाचें दुयेंस, जोऱ्याचें दुयेंस, diabetic, cholesterol, high blood pressure, low blood pressure, kidney failure, pancreas failure, dialysis, दूख, सगळे तरेची दूख, भेंडाची, हाडांची, आर्थरायटीस, रेमातीज, हार्टाचें दुयेंस, हार्टाच्यो आर्टरीज ब्लॉक जाल्या त्यो, लंग्स, लंग्सांक उदक जालें तें, तकलें सोडलें, बुरशेलें, आवट जालें, पीस जालें, भेरेलें, मेंटल जालें, आल्लें, कांयच्या काय उलयताय, सोजमणी नासतना उलयताय, चीत नासतना उलयताय, फाल्स उलयताय, वांकडें उलयताय. हीं सगळीं दुयेंसां तांची तूं बरी कर. तशेंच जीं जिवितांत वायट करतात तांकां तूं तांचें वायट दाखोवन दी. फकत जेजूच तांकां बरें जिवीत दितलो म्हणून. जांचो धंदो चलता तांचो धंदो वाडय, जीं काम करता तांचो पगार वाडय, पोस्ट वाडय. जी नवें काम सोदता तांकां व्हडले कंपनीत जायत्या पगाराचें काम फावो कर आनी जांकां कंपनीन बसोवन दवरल्या तांच्यो कंपनी परतून चालू करून पगार वाडोवन पोस्ट वाडोवन तांकां परतून कामाचेर चडय. जी शिकतात तांची मत वाडय, गिन्यान वाडय, बऱ्या मार्क्सांनी ती पास जावन जिवीत तांचें खुशाल बरीत कर. आनी हीं सगळीं ह्यो सगळ्यो अजापां मिलाग्रो जाल्या त्यो चोयन तांकां पवित्र जावपाक तुजी कृपा, तुजो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो आदार तांकां फावो कर. ही सगळीं मागणी तुका करता हांव सर्गीच्या बापा, तुज्या एकल्या चोडा मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन.